and welcome to Herald TV News at 3 with me, Shalene. The elections to 186 village panchayats, which were due next month, almost stand postponed for 3 months and will now be held after the monsoon. Though the final decision lies with the State Election Commission, the government has decided to appoint administrators to look into the affairs of the panchayats as the term of existing bodies ends on June 19th. The government has decided to postpone the elections and have it after 3 months due to monsoons. We have also decided to appoint the administrator on the panchayat, says CM Sawant. Now Goans across the state have reacted sharply. Many even have raised questions as to how they can postpone the elections. Goans react sharply to government's decision to postpone panchayat polls. Demands to have election on time. The elections to the 186 village panchayat, which were due next month, almost stands postponed for 3 months and will now be held after the monsoon, though the final decision lies with the State Election Commission. जे सरकारान जून म्हयन्यान कार्यकाळ सोंपता पंचायतीचो आनी जे इलेक्शन फुडें धुकलपाचो जो निर्णय सरकारान घेतला आनी एडमिनिस्ट्रेटर घालपाचो हो अत्यंत चुकीचो निर्णय सरकाराचो आहा. सुप्रीम कोर्टाचे कितलेशेच जजमेंट हांव डिटेलान वचना जाहीरपणान, कारण सरकार अवेर जातले कित्याक ते सांगले जाल्यार म्हणटूच जे पळय सरकार पळय जे पळय कितें निर्णय घेतला हो चुकीचो आहा. हांव मागणी करता स्टेट इलेक्शन कमिशना कडेन की तेंच्यांनी हो सरकारचो निर्णय भायर मारचो, कारण कितलेशेच जजमेंट आहा एडमिनिस्ट्रेटर घालूंक मेळना. ज्या दिसा टर्म सोंपता त्याच दिसा सुप्रीम कोर्टान इलेक्शन घे म्हणून सांगलां. आनी जे पळय ट्रिपल टेस्ट आहा पळय तो घेवपाक जाय पळय सांगलां, ते ट्रिपल टेस्ट म्हणजे कितें आहा, तितून पयलो इम्पेरिकल डाटा आसपाक जाय, सेकेंड ओबीसी कमिशन आसपाक जाय राज्याचें, आनी तिसरें नॉट अबाउट 50%. म्हणजे हेची ह्यो तिनूय गोश्टी ज्यो आहा ज्यो जर सरकारा कडेन जर ना, इम्पेरिकल डाटा ना, तरी सुद्दां सरकारान ते विदावट ओबीसी रिजर्वेशन इलेक्शन कायद्या प्रमाणे घेवपाक जाय. आनी जें कितें पळय सरकारान चलयलां आनी ताका तर स्टेट इलेक्शन कमिशन मान्यता दीत जाल्यार सगळ्यान पयलो हायकोर्टान पेटिशन घालपाचो निर्णय हांवें तयारी करून दवरला. हायकोर्टान वयतले आमी इमिजिएट इलेक्शन घेवपाक लावपाक. उसगांव वाळपय भंडारी समाजाचो अध्यक्ष ह्या नात्यान सांगोंक सोदता की पंचायत निवडणूक आतां लागीं पावल्ली आसा, तेन्ना सरकारा कडेन एक विनंती आसा की ओबीसी खातीर राखीव जी जागा दवरलेली आसा ती तशीच दवरची, तितूर बदल जावचो न्हू, इतलेंच मागता. देवेंद्र गांवकर and Aditya Bidre for Herald TV. With cases being presented across the globe, the monkeypox virus is yet to be present in India. Typically presented with fever, rash and swollen lymph nodes, the virus was confined to the tropical rainforests of Central and West Africa and has now found its way across the globe. The virus is transmitted from animal to human and human to human contact by a bite or a scratch, a direct contact with bodily fluid, or getting in contact with contaminated objects. Though related to the smallpox, the virus is comparatively less contagious and causes less severe illness. If a suspected case of monkeypox are detected in India, samples will be sent to NIV Pune for laboratory confirmation. With cases presented across the globe, the monkeypox virus is yet to be detected in India. Common symptoms of the virus are fever, rash, and swollen lymph nodes. The virus is transmitted from animal to human and human to human contact. Although related to smallpox, the virus is comparatively less contagious and causes less severe illness. If suspected cases of monkeypox is detected in India, samples will be sent to NIV Pune for laboratory confirmation. I would like to brief you all about this monkeypox diseases. Monkeypox is a viral zoonotic disease that occurs primarily in tropical rainforest area of Central and West Africa. It presents clinically with fever, rash, swollen lymph node, and may lead to range of medical other complications. Case fatality rate is less, below 10%. It transmitted to animal to human being as well as human to human. It occurs by bite, scratch, bushmeat preparations with the direct contact with body fluid, indirect contact with the lesion material such as contaminated bleeding. Incubation period is basically 7 to 14 days. WHO has reported around 12 countries of these cases. Current scenario is like present cases in UK, USA, Europe, Australia, Canada. In India, we don't have any cases. Goa also has not reported anything. Samples
In case of fever, we will be sending to NIV Pune for laboratory confirmation. Thank you. So what are the symptoms? I mean, किती symptoms are these? Fever, rash, swollen lymph node. These are the basic symptoms. You must have heard about this smallpox. It is similar to this. Okay, like a smallpox. Yeah. And it is spreadable. It is again contagious. Yeah. So what message you like to give for the people of Goa? People of Goa, in case if anyone has fever, it's the same symptom what I have told, like rash, swollen lymph node. You can always give your sample for testing to rule out about this monkeypox. So how it comes? This कशी जाता ही monkeypox? It is from animal to human being. Okay. Animal to human. Human being. Or from the monkey only. From a bite, scratch, Okay. bush preparation. Bureau Report for Herald TV. Information Technology Minister Rohan Kaunte said that the state government will work towards bridging the gap between the manpower availability and the industry requirement in the sector. Kaunte on Wednesday chaired meeting of academia, IT industry and related government officials in Panaji. The minister said that the meeting was held to understand the gap existing between the manpower and the industry requirement. IT Minister Rohan Kaunte said the state government will work towards bridging the gap between the manpower ability and the industry's requirement in the sector. He also said that the gaps between manpower and industry do exist, and all stakeholders will be taken into confidence to design a solution to bridge this gap. Now we have had a review of the whole thing. We need a networking thing happening. जे आम्ही फाटी केल्ले last 40 days we have reviewed the whole system. खंय changes जाय कितें करपाक जाय, infrastructure connectivity. आता basically from the policy point of view, where the IT policy and startup policy, हांच्या खातीर revive करपाक bus तयार जावपाक जाय, that people are there, disbursements have to happen, certifications have to happen, events have to happen. We have to announce our plans, and we need to ensure that we start looking at employability in the right sense. ताज्या खातीर we had called experts from the industry, we had called industrialists, we had called academia, and government was there. So we have channelized a lot of brainstorming session on how things need to move ahead, what are the expectations of the industry, how we can correlate. एक वाटेन आमकां स्किल्ड मॅनपॉवर जाय पडटा, पूण दुसऱ्या वाटेन देर आर चॅलेंजीस की आज समज इंडस्ट्री येतली जाल्यार स्किल्ड मॅनपॉवर आमचे कडेन आसा काय ना, कित्याक ऑलरेडी द मॅनपॉवर इज बींग टेकन अप बाय द कंपनीज विच आर देर. सो हाऊ डू वी हँडल दीस इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता आसतना वॉट आर अवर प्रायोरिटीज. सो वी हॅव डन अ बेसीक सेशन टुडे आफ्टर रिव्हिविंग द होल डिपार्टमेंट्स आनी कितें आमचो प्लॅन कितें आसा, आमचो विजन कितें आसा तो फुडें कॅरी फॉरवर्ड करपाक हांकां घेवन करचें पडटलें, कित्याक दीस इज हाऊ वी डू. New concepts we need to bring in. We need to be one of a kind. We need to bring the best practices of other states if required. Yes, from हे सगळें तयार करतले जाल्यार it cannot be government doing alone. And I have been on record saying government can be a facilitator. So ताज्या खातीर co-working space कित्याक कमी पडटात जाल्यार सगळें सोल्ड आउट जाल्यार कितें करपाक जाय, what are expectations from the government, what we should do. Yeah, we have had some lot of issues which have been discussed today. We will ensure that things are getting sorted one by one. We have understood की immediately पयलो एक आमच्या भितर एक सेशन जावपाची गरज आसा where we all interact, the industry interacts, the academia interacts, the government interacts, and ताज्या खातीर we may be having a few announcements on that particular day. रोखडोच आमी एक 8-10 दिसां भितर we want to have a small event, that event which will have the whole IT fraternity coming together, sharing of thoughts, discussions, announcements हे करून, and a networking evening is what we want to do. हातूंतल्यान एक इकोसिस्टम तयार करपाक फुडें मदत जातली. वी नीड टू प्रमोट आवर सेल्स रायटली. सो जसो एक वी हॅव अंडरस्टूड अ गॅप वीच वी नो दॅट अ PR ऑफ IT नीड्स टू मूव इन द रायट डिरेक्शन. सो जेन्ना आमी IT डेस्टिनेशन म्हणटा आनी लॉट ऑफ थिंग्स नीड टू बी डन, द पीपल नीड टू गेट डेट बज एंड से येस वी नीड टू कम टू गोवा. आनी ताज्या खातीर थोडे लिस्टींग जे आसात, डेटाबेस सगळ्यांची तयारी करप, सगळ्यांक सिस्टमान हाडप, हे दीस इज वॉट वी हॅव चॅनलायज्ड. IT इन्वेस्ट करपाक लोक रेडी आसा का म्हणजे इन्वेस्ट रेडी आसा. We need to connect. Problem जाला to connect. So I am ready to take a bag with me. The secretary घे, आमची team घे, go and ensure that we are able to meet people and sell our product and tell them to come to Goa. End of the day, तसले व्हडल्यो कंपनी घेवप जाल्यार एम्प्लॉयमेंटूय जाता आनी रेव्हेन्यूय जाता. And IT समज कॉन्ट्रिब्युटर जातलो इकॉनॉमिक जाल्यार we have a work to do, and I'm sure we will meet up the challenges which are coming with this. Clinton D'Souza for Herald TV.
A truck knocked down and killed a senior citizen at the Chimbel junction. Venkatesh Karapurkar, a 72-year-old pedestrian, died after being hit by a truck near Chimbel junction. Locals gathered and blocked the road. They have been always demanding a flyover on the same junction. Accident was reported at Chimbel junction. In this accident, a senior citizen of nearly 65 to 70 years old lost his life. विष्णू कारापूर खंय रावतालो तो ओके एक्चुअली कितें जालें भाऊ तूं आसलो हांगा लागीं तो म्हाजो अंकल ओके जाणटेलो तो कितके वर्साचो तो कितले वर्साचे 70 तरी इतलो जाणटो बायकार असलो चलो ओके ओके हे आतां अशें कितें जालें काय ना तेन्ना पुलीस येता ना जाल्यार कोण येना हायवे करता फ्लायओवर अजून जायना हे अशें जालें माणूस सगळे धांवतात आमी नुकसान कोणाक आमकां न्हू संजय चोपडेकर हांव वॉर्ड मेंबर हांगासरलो तुमी हांगा पयला आसतलो फेटल एक्सिडेंट जावन आमचो सिनियर सिटीजन मेल्लो आसा ओके हे योगायोग न्हू कांय न्हू हे टोटली हो मर्डर केला गव्हर्मेंटाच्या हितून स्टाफांनी PWD जे रस्ते बांधले पळय इतले कंप्लेनी करून सुद्दां म्हाका दिसता आतां सेकंड हांगा डेथ जाल्या फेटल एक्सिडेंट जावन नाकासलेले रस्ते कंटिन्यू केले हांगासर एक्सटेंशन वयता आसतना लेफ्ट सायडीक जाल्ले रायट सायडीक एक्सटेंशन करून दवरला तेजो कांयच यूज ना कलेक्टरा कडेन गेले CMा कडेन सगळ्यांक आमी लिखीत दिल्ले आसा पंचायतीच्या मार्फत दिल्ले आसा लोकांनी दिल्ले आसा हांगासरल्या पूण हांगासर कांयच जायना आयज आमचो सिनियर सिटीजन मेल्लो नाव कितें डेली CM म्हाजें नांव संजय चोपडेकर डेली CM मेला तेचें नाव कितें मेला तेजें नाव वेंकटेश कारापूरकर कितल्या वर्साचो आसतलो तो अरावंड 70 वर्साचो आसतलो आज पासून हांगा कितले एक्सिडेंट जाल्यात तुमकां खबर आसलें हेच्या पयलीं 2 आमी एज्युकेशन केलें रोड ब्लॉक केल्लो हांगा तेन्ना असो ट्रकान किट दिलो हांगासर एकल्या भुरग्याक तरणाट्याक तरी पूण प्रशासन सुदारना CM डेली हांगासरल्यान पास जाता पूण CMाचे दोळे उगाडना हांगासर ब्लॉक जाता कितले ट्रॅफिक जॅम जाता सगळ्यांक कंप्लेनी करून विचारले विटले आमी आतां आमी एकूच लास्ट आमी वॉर्निंग दिता रोड ब्लॉक करतले CM येता आसतलो हांगासर कोणाकूच काय करूंक दिवपाचें ना तुमची मागणी कितें आसा सिटीजन म्हण भुरगे म्हण कोणूच रोड क्रॉस करूं शकना हांगासरल्यान कित्याक लागून जाता हे सगळें सिग्नलां सारकी ना सिग्नल सारकी चलना होमगार्ड आसता ते थंय लिपोवन ते म्हणटा आमी कितें करूं वयल्यान स्पिडींग गाडी येता आमच्या हांगा रेल्यार कितें करूं ते लिपोवन थंय बसलेले आसता कोणूच आसना हांगासर सगळ्यांक आमी कंप्लेनी केल्ल्यो आहा रिक्वेस्ट केले कंप्लेनी केले कांयच जायना हांगासर Shagun Gowde for Herald TV. The domestic cruise tourism season of Goa this year ended on Wednesday with the Mumbai-Goa domestic cruise Cordelia Empress making its last call at the cruise berth of Mormugam Port Authority. MSJM Bakshi Shipping Agency Senior Manager Govind Pelnunkar said that the domestic cruise ship Cordelia Empress had received a tremendous response from passengers across India as the ship brought in as many as 1,850 passengers to Goa on its last call and 1,000 passengers disembarked. The other passengers are on board the ship. Cordelia Empress makes the last call at MTT berth cruise berth before monsoon. Cordelia Express had received a tremendous response from passengers across India as the ship brought as many passengers as 1,850 to Goa. On its last call, 1,000 passengers disembarked. ही इम्प्रेस ही कोस्टल शिप पॅसेंजर वेसल जी अरावंड सप्टेंबरान सुरू जाल्ली आयज तिचो ह्या सिजनातलो लास्ट कॉल आनी आयज अबावट 1,850च्या सुमार पॅसेंजर येयल्ले अरावंड 1,100 जॉयन जाले आनी 900 सुमार 1,000 देंवले पॅसेंजर आनी हे एका सिजनाक तेंचो बरोच रिस्पॉन्स मेळ्ळो ऑल ओवर इंडियाच्या पॅसेंजरांचो अरावंड 42,000 कितें तरी आमी पॅसेंजर टोटल हँडल केले ड्युरींग दीस सीजन आनी सगळ्यांचो अनुभव बरो आसलो हांगा आमचे टॅक्सीवाले भाव आनी तशेंच गोंयान जे बारीक बारीक धंदे कितें आसले तांकांय चलना मेळ्ळी ह्या एक कोस्टल शिपिंगान एक सगळ्या जगाकूय संदेश दिलो की इंडियन ही ऑल ओवर इंडिया जी चालू आहा कोस्टल शिपिंग तेतून एक इंडियन सगळ्यांक संदेश दिलो की हांगा आमचे जे क्रूज शिपिंग आसा ते बरे भशेन चलता आनी हो जो संदेश गेल्लो ही जी मॅसेज वर्ल्ड क्रुजाक गेल्ली आसा त्या प्रमाणे म्हाका दिसता की
एक ब्रायट फ्युचर आसा फुडें आमकां इंटरनॅशनल क्रुजींग जें जातलें तेका ब्रायट फ्युचराक हे पॅसेंजर इंटरनॅशनल शिप्स वाडपाची शक्यताय आसा आनी हो जो अनुभव आसा तो सगळे पॅसेंजरांनी बरे तरेन सगळे कडेन डिस्ट्रिब्यूट केल्लो आसा आनी खरेंच बरें दिसता की गोंयांतल्यान जे सगळे कॉल जाले आतां पर्यंत 26 कॉल जाले ह्या सिजनाक ह्या इम्प्रेस बोटीचे आनी सगळे स्मुथली गेले सगळ्यांचो अनुभव बरो आसलो आनी खंयच कितें एडवर्स अशें कांयच जावंक ना आनी सगळे जाण हॅपी जावन हांगाच्यान गेल्ले आसा आनी कॉर्डिलिया पोर्ट सगळे जाण हॅपी आहा पोर्टाचो सगळे चॅरमॅना पासून डेप्युटी चॅरमॅन TM हार्बर मास्टर DC मागीर डेप्युटी TM हे सगळ्यांनी ATM बी सगळ्यांनी आमकां हेल्प केलो क्रूज वर्टिकलान हेल्प केलो आतां मान्सून सिजन सुरू जाता तो मान्सून सिजनान ह्या सायडीचे जे वेस्ट कोस्ट आसा तो आतां ती बोट वेस्ट कोस्टाक शिफ्ट जातली मागीर थंय तेंचे आतां प्रोग्राम आजून तेचे कितें फायनलायज जावंक ना फुडें ती ईस्ट कोस्टाक म्हणजे विशाखापट्टनम पॉंडिचेरी चेन्नय ह्या सायडीन वयतली पूण तेंचे आजून फायनलायज जावंक ना जे टेबलाचेर आसा ते इंटरनॅशनल क्रूज जे आसात आमचे मिनिस्ट्री आसा तेंचे कडेन तेंचे उलोवप चालू आसा मोस्टली हें सगळें जातलें आनी जुनाच्यान ती त्या सायडीन वचपाची आसा आतां ती प्रेझेंटली कडमड गेल्या लक्षद्वीप कडमड करून ती बॉम्बे येतली आनी बॉम्बेच्या उपरांत बॉम्बे 2 कितें तरी तेजे वॉयेज आसा तेच्या उपरांत ती ईस्ट कोस्ट वचपाचें प्लान चालू आहा पूण आजून कांय कन्फर्म ना. किरण बोरकर फॉर हेराल्ड TV. General Secretary All Goa Private Bus Owners Association Sudeep Tamhankar has asserted that the government does not pay heed to the issue on the public transport and private bus owners in Goa. He said that various subsidies and schemes are yet to be compensated to the bus owners. He also pointed out that private bus owners are charged with 25% passenger tax. Tamhankar stated that the bus owners are slapped with taxes worth rupees 2.50 to 3 lakh because of the penalty, and due to the burden of taxes many private buses have stopped running. He has requested the government to ease the 25% tax burden so that the buses to restart their services. Goa government does not pay attention to issues of public transport and private bus owners, asserts Sudeep Tamhankar. He said that various subsidies and schemes are yet to be compensated to bus owners who are charged 25% road and passenger tax. Tamhankar said that bus owners are slapped with taxes worth rupees 2.50 to 3 lakhs. He has requested the government to ease the tax burden so that buses restart their services. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट जो आहा मेन घटक जो आहे पब्लीक ट्रान्सपोर्टाचो हेचे कडेन ह्या घटका कडेन आनी ह्या पब्लीक ट्रान्सपोर्ट इशुआ कडेन सरकार गंभीर परिस्थितीन पळयना हे खंय तरी सिद्ध जाता ह्यो सगळ्यो गोश्टी जर आतां मांडटा ते जर पळयलो हेचेर अभ्यास करून पळयलो जाल्यार कारण जो पब्लीक ट्रान्सपोर्टांतलो मेन घटक आहा प्रायवेट बस ऑपरेटर ज्यो मागण्यो मांडटा सरकारा कडेन मागण्यो म्हणजे व्हडले की सरकारा कडेन हें मागना कांय सरकार एका वाटेन म्हणटा कितें आमी देवळां बांदता पुणून आमच्यो ज्यो अस्तित्वान आहा जो आतां पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आहा समाजा कडेन संबंदीत विशय आहा तो सरकार हातीन घेवपाक सरकाराक कित्याक जायना हो एक मोठो प्रश्न आहा कारण जो प्रायवेट बस ऑपरेटरांचे विशय आमी मांडटा सरकारा कडेन फ्युअल सबसिडी आज 2018तल्यान ह्या सरकारा कडेन पेंडींग आहा दिवपाची ऐपत ह्या सरकाराक ना दुसरी इन्शुरन्स सबसिडी जी कोर्टाच्या आदेशाचेर जाल्ली ती दिवपाची ऐपत ह्या सरकारा कडेन ना ओल्ड रिप्लेसमेंट बस स्कीम जी आहा ती दिवपाची ऐपत ह्या सरकारा कडेन ना हांवें प्रत्येक फावटी सांगलां की आयज टॅक्स जो आमी भरता सरकाराक रोड टॅक्स आनी पॅसेंजर टॅक्स हेचेर 25% पेनाल्टी मारली वयता जर 25% पेनाल्टी तुमी जर चार्ज करूंक सोदता जाल्यार सरकाराक हांवें कितें सांगलें की तुमच्यो SOP कितें म्हणटाले फाटल्या कोविडांतल्यो की 50% पॅसेंजर घेवन बसी चलोवप मागीर तो कायदो लाया आनी 50% पॅसेंजराचोच फक्त टॅक्स चार्ज करा हेचेर सरकार आयज काय निर्णय घेयना आतां जर गेले 1.5-2 वर्साचो बसी जर चालू करपाक येत आनी तेजो टॅक्स तो जाता रोड टॅक्स आनी पॅसेंजर टॅक्स मेळोन जवळ जवळ 2.5 ते 3 लाखा पर्यंत आंकडो पावता जर सरकार तरी 25% पेनाल्टी जी आहा इम्पोज करता तेचेर जर रिलीफ दीत जाल्यार हो एमावंट कमी जावन प्रत्येकाक भरून आपले बसगाडयो ज्यो बंद आहा 1460 राज्यान प्रायवेट बसी आहा ह्यो 400 बसी जवळ जवळ चालू आहा सद्या रस्त्यार बाकीच्यो उरलेल्यो बसी हाडूंक शकना हे वेगवेगळे प्रॉब्लेम आहा इन्शुरन्स भरपाक पयशे ना टॅक्स भरपाक पयशे ना आर्थीक परिस्थिती अत्यंत बिकट जाल्ली ह्या बसकारांची तेका लागून ह्यो परिस्थिती सगळ्यो उद्भवता
Vendors from the Mapsa market have raised their voice that they are operating in the shade which does not have any safety, due to which stray dogs enter into the shade and damage their goods. Also during the rains, the rainwater enters into the shade and damages their goods. Chairperson, Vice Chairperson visited the Mapsa market and inspected the condition of the shade of the Motkanso Bazaar and assured the vendors that they will be provided with temporary help by taking measures till the work of market renovation is put in place. Vendors from Mapsa, especially Modikanso Bazar, have raised their voice that they are operating in the shade which does not have any safety, due to which stray dogs enter into the shade and damage their goods. MMC assures the vendors that they will provide with temporary help by taking measures till the work of the market renovation is put in place. वेपार माल सगळो फुटलेलो आमचो सारके हे करी सोणी सारकी आमी पडी नाली ती सोणी एन्जॉय करी आमचो सगळो माल बी चेपलेलो आमचो फुटला तुटला कितलो आमचो माल. कितली वर्सां जाली तुमी हांगा हो धंदो करता? माझी सासूमाय आसली तेन्ना पोर्चुगीज टायम आसून करता. पयली सासूमायचें नांव कितें? नोएमी. ते पयली करता? ती पयली करी. त्याच्यानंतर आता तुम्ही तेजे आमी करता चेडे करी तेजे. हो आता पळय आता आसा बाकीचे आसा हे तुमी स्वता करतात काय? ना आमी विकतो घेता. पयली माझी सासूमाय करी आता करिना. आता सासूमाय करिना ती आता जाणटी जाली तेजे कडेन जायना सो ती आता जाली ती 78 वर्साची सो तेजे कडेन आता काय करूंक जायना सो आमी करता आता तेचे सोनो करता. पण म्हापसा पालिकेन तुमकां ही एक बरी शेड बांदून दिल्लेली आहा सध्या तुमी खुशी आसात सगळी जाणां सगळी? आमी खोशी आहा पॉलिथीन कितें मातशें आमकां हें बांदून कितें दीत जाल्यार सेफ्टीक म्हणजे फाल्यां सोणी प्रॉब्लेम करिना जावचे जाल्यार आमचें बरें जातलें. पावसाच्या दिसांनी कशें आसता हांगा? सगळें म्हाका उदक येता भितर कांयच म्हाका एवरी इयर हांव स्टँड करता कापेतींची अशें कितले कापेती तुटता हांगा वाऱ्यान सगळे कितले हे जाता म्हाका लॉस जाता. आतां लास्ट टायम पत्रो गेलो तोय बी हांवेनूच घातलो घालता म्हणून सांगलें म्हाका तेंच्यांनी म्हणलें आपल्या कडेन फायनान्स ना. ती कितें म्हणटा की लॉकडावनाचे पयलीं केन्ना तरी तेंच्यांनी दिल्लें ते आतां एप्लिकेशन पळयता आनी तेंच्यांनी कितें घातलां तें पळयता आनी त्या प्रमाणे तेंकां काम बेगीन दिवपाचें पळयता कारण आतां पावसू आसा जितले बेगीन आनी सोंपे आनी बऱ्या रितीन जाता ते आमी पळयता इंजिनियराकूय धाडटा इंजिनियराकूय येवन पळोवन एस्टिमेट करून आनी करून दिवपाचे प्रयत्न करुया. तेंची आनी एक म्हणणें आसा की हांगा तेंचो जो माल आसा पळय तो सगळो पावसान भिजता तशें वयले पत्रे बी सगळे फुटोन गेल्लेले सांगताली ती ते सांगताली वावचड मारता सगळे हे आयटम तेंचे म्हणजे पारंपारीक आमचे ज्यो वस्तू आसा ते भिजता आनी ते मातयेचे कितले भिजले म्हणटकीर ते फाल्यां हे बी जावं शकता आसूं शकता की उदक येता कशें दोनी सायडीन आनी गेट जाय म्हणटात ते तेंचे आसा कितें कितें मागलें पयलीं म्हणजे कशें आसा म्हाका तो अरावंड फाटल्यान कितें आसा तें सगळें पळोवपाक जाय आनी धाडटा आमचो एमआय येतलो इंजिनियर येतलो इन्स्पेक्शन करतलो त्या प्रमाणे तेंची करुया तेंकां. तुमी आतां तेणी म्हाका सांगलें फुडल्यान उदकाचें आसात निर्बात आतां एमआय आपयला हांवें आनी ऑलरेडी मॅक्झिमम डिसेंटीमी आमचे मार्केटांतले 85% 90% जाले म्हणल्यार जाता तरी आसतना हांव एमआय आतां पळोवंक लायतलो की उदक खंयच्यान कित्याक लागून पास जायना तें एक जालें. सेकंड थिंग तेंचो हो विशय की बरोबर आसा ते कितें म्हणटात पळय कितें सरावंडींग जे पळय आसा एरिया कवर्ड ना बरोबर प्रॉपर हितून म्हणजे ती म्हणटकीर एक सादारण दोन एक 1.5 मिटराची सुमार तांकां जर भिंत पासून जर मेळत जेणे करून सुणी भितर येवची ना जावंक सपोर्टिंगाक बरें पडटा जशें मातयेचे तेचे पळय तुमचे त्यो ह्यो वस्तू आसा कारण एक वस्त सकयल पडप म्हणजे ती फुटप खूब लॉस जावप तांकां सो तें बरें पडटलें. सो आतां आमी ट्राय करता सीपीन जशें सांगलें की तेंच्यांनी लेटर कितें केलां तें पळयता आनी इंजिनियराक धाडून जाता तितके बेगीन करपाचे प्रयत्न करता. Ashmita Polji for Herald TV. There is no chairman for Mormugaon PDA even after 3 to 4 months of government formation. Even the construction files are not being processed. Now getting a naval NOC is a major hassle, but these grievances of hundreds of people can't be answered in absence of MPDA chairperson, says Congress Minority Chairman and Vasco-based builder Nazir Khan. He also added that the government is giving zero benefit in the name of infrastructure tax. Hence, people have demanded TCP Minister Vishwajit Rane to appoint MPDA with immediate effect. There is no chairman for Mormugaon PDA. Locals demand solution. The government is giving zero benefit in the name of infrastructure tax. Hence, people have demanded TCP Minister Vishwajit Rane to appoint MPPDA
with immediate effect. पयलीं फावट त्रास न्हू वास्कोन सद्दां त्रास आसा बिल्डराक आसूं आनी खंयचे बिजनेसमॅन आसूं वास्कोन कांयच जायना आयज पळय इलेक्शन जावन गव्हर्मेंट फॉर्म जालो गव्हर्मेंट फॉर्म जावन आजून PDA चेअरमॅन अपॉयंट जायना एक कित्याक लागून जायना ते गव्हर्मेंटाचे कन्सर्न आसा सो लास्ट टायम बी हांवें एक रिक्वेस्ट केल्ले आमचे TCP मिनिस्टराक की बाबा आमकां बेगीन ते बेगीन आमकां चेअरपर्सन जाय म्हणून एका चेअरमॅन फॉर PDA सो आजून पर्यंत जावना सेकंड थिंग आयज आमी आनी एक प्रॉब्लम फेस करता व्हडले प्रॉब्लम फेस करता NOC फ्रॉम द नेवी सुप्रीम कोर्ट हाय कोर्टाची ऑर्डर आसा की विदीन 2 months they have to release the file and give the NOC but the files are lying for 2 years 6 months अजून तेंचे कडेन कांय इनिशिएटीव जायना ना ते डिमार्केशन करना बाबा खंयची एरिया अंडर झोनल येता खंयची एरिया येता सो तेंच्यांनी मार्क करपाक जायना वेर द झोनल आसा पळय तेचेर तुमी एक्शन घेया बट आमकां कित्याक अदर दॅन दॅट झोनल फनर सो आमकां कित्याक त्रास दुसऱ्या बिल्डरांक कित्याक त्रास सो कोण इलिगल करता कोण ऑब्स्ट्रक्शन हाडटा तांकां तुमी एक्शन घ्या न्हू डोंट गीव द NOC बट आय रिक्वेस्ट लोकल MLA or government Baba see into this matter talk to the Navy person and do our work very fast so we can generate some revenue to the government also. Third, in infrastructure when we apply for the development permission we pay the infrastructure ते घेता म्हणल्यार आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर ते कांयच दिना एज अ बिल्डराक आमकां कांयच दिना झिरो आयज वास्को मॅक्झिमम तुमी म्युन्सिपाल्टी कडेन गेल्यार म्युन्सिपाल्टी म्हणटा आमचे कडेन पयशे ना म्युन्सिपाल्टी म्हणटा आमचे कडेन म्युन्सिपाल्टी कडेन पयशे आसा दे आर द रिचेस्ट म्युन्सिपाल्टी इन एंटायर गोवा बट आमचे कडेन फंड्स ना फंड्स कशे येतले एक बरो आमकां चेअरपर्सन मेळ्ळ्या बरो आमकां MLA मेळ्ळ्या हू कॅन फायट फॉर द वास्को तेन्ना आमकां फंड्स येतले नाजाल्यार आमकां येवचे ना Kiran Borkar for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.